सर तुम्ही आज 108 दीस कारापूरच्या लोकांक तेको दिवपाक गेल्या लोधाच्या अगेन्स्ट कितें म्हणणें तुमचें कितें सांगू पण जेन्ना 100वा दीस या कारापूर सरवण गांवच्या लोकांचो जेन्ना प्रोटेस्टाचो 100वा दीस आसलो पळय तो आझाद मैदानाचेर हे केल्लो आनी त्याच दिसा जेन्ना पळय सगळ्या लोकांचे म्हणजे सगळ्या गोंयकारांचे आनी सगळ्या जगाचेर म्हणूं येता आमी तेन्ना हांवें तांकां साश्टांग नमस्कार घातलेलो आसा आमच्या माता भगिनीक आनी जे भावजे कोण पळय जे 100 दीस पर्यंत बसलेले पळय त्या दिसा आयज 108 जाला हेका साश्टांग नमस्कार घातलेलो आनी त्याच बरोबर तुमकां सुद्दां जे पत्रकार बंधू आसा एक्टिविस्ट आसा पळय तांकां सुद्दां साश्टांग नमस्कार घातलो की तेंच्यांनी हो जो मुद्दो जो आसा हो जो कारापूर सरवण गांवचेर जो एक अतिप्रसंग येयल्लो जो आसा पळय येदो व्हडलो लोधा अभिनंदन लोधा प्रोजेक्ट जो येयल्लो आसा पळय तो खंयसर तरी ह्या गांवांचो हद्दपार करपाक जाय म्हणून हे लोक जे आयज 108 दीस आयज आनी त्या खातीर आयज तेंच्यांनी जवळ जवळ 2-3 दीस जाले जे नागा साधू जे आसा पळय थोडक्यात आसा पण तेंच्यांनी एक आवाज हे करपाक आणि जो यत्न घातलेलो आसा पळय की हांगा जे कितें वायट बुद्धी कोणाच्यो आसल्यो ह्या सरकाराच्यो मेन म्हणटात ह्या सरकाराच्योच वायट बुद्धी आसा आणि ह्या सरकाराच्यो आमच्या गोंयच्या जे जाग्यांचेर जी वायट नजर आसा पळय मिनिस्टरांच्यो आणि त्यांच्या बीजेपी लोकांच्यो पुणे हाय लेवलच्यो आसा आणि जे डबल इंजिन म्हणटा पळय सकल इंजिन आणि वयल्या इंजिनाच्या लोकांचो जो पळय वायट नजर आसा पळय आमच्या जाग्यांचेर तेंचे पासून सावध रावपाक आणि त्यांच्या पासून खंयचो तरी सेफ करपाक ह्या जागा साधून आयज आमच्या हांगासर 2-3 दिसाचो हो यत्न हे केलो ह्या यत्नाच्या मार्फत हांव लोकांक सांगूंक सोदता आणि तुमच्या मार्फत लोकांक सांगता की आता तरी जागे जावया आणि एकीकडे येऊया आयज आमी जर पळोवंक वचीत जाल्यार दिल्ली काल कितें जालां तें खबर आसा की आमचे जे स्टुडंट्स आसा पळय जे लोक भुरगे जे म्हणटा पळय जे आमचे फ्युचर आमच्या देशाचे फ्युचर जे आसा पळय तांकां कसो लाठी चार्ज जालो तो म्हणून हे जे सकल इंजिन आणि वयले इंजिन जे म्हणटा पळय ते कोणाकूच आयकना ते इंजिन बंद कशेंच जाना ते इंजिन ते भितून ऑयल आसा जळकी वल आसा कितें आसा काय ना ते सामके पेटोवन उठलेले आसा की हांगा आमचो देश काबार करपाक आमचे गोंय काबार करपाक हांव तुमच्या मार्फत ह्या लोकांचे खरोखरच हांव त्यांचे अभिनंदन करता की 108 दीस आपले घरदार सोडून जेन्ना आपल्या गांवा खातीर ते जेन्ना रस्त्यार बसलेले आसा तांकां हांव सॅल्यूट करता तुम्ही हांगासर ह्या वाठारान गोवा फॉरवर्डचे प्रतिनिधी तुमच्या ह्या आंदोलनाक पूर्ण तेको आसा पळय हांव फ्रॉम स्टार्टींग ओनली हांव जेन्ना पळय दुसरे का तिसरे दिसा आमी आमचो तेको जो आसा पळय एज अ लोकल हांव जेन्ना पळय 2 इलेक्शनां कंटेस्ट केल्लेले आसा त्या 2 इलेक्शनाक हांव ह्या वाठारान आनी सगळ्या मया मतदारसंघान इच अँड एवरी डोर टू डोर गेल्लो आसा ते डोर टू डोर गेलो जाल्यार म्हजें कर्तव्य जाता की लोकांच्या अडी असले हांव थंयसर उबो रावपाक जाय हातीन भले कितें ना घडोवंक पण 100% त्यांच्या फाटीक रावपाक जाय त्यांच्या बरोबर रावपाक जाय हांव तुमकां एक सांगूंक सोदता आनी तांकां हांवें क्लियरली केल्लेलें आसा की हो जो मुद्दो आसा हो जे प्रसंग येयल्लो आसा गांवचेर आसा पळय तो गांवकारांचेर येयल्लो आसा हितून पॉलिटिक्स करपाक जायना म्हणून हांवें सदांच सांगलेलें आसा की तुमच्या बरोबर आसा आमी जर फाल्यां सकाळी गोवा फॉरवर्डचो मनीस येवन बसता डेली बसता म्हणून तांकां थंयसर आयकचें पडटलें की हांगासर येवन हो आपली पोळी भाजूंक सोदता म्हणून पण ह्या हो एक सिनारियो घेवन हांवें तांकां क्लियरली सांगलेलें आसा जेन्ना तुम्ही हाक दितलेत म्हाका आवाज काडपाक जेन्ना खंय वचपाचें पडलें कितें हे करचें पडलें त्या टायमार संतोष सावंत हेज गोवा फॉरवर्ड हांव तुमच्या वांगडा 100% आसतलो त्याच्या बद्दल तुम्ही खंयसरूय हे करना फक्त लोकांक हांव तुमच्या ओपोजिशनात जे लोक आसा पळय जे बीजेपी तांकां उलोवपाक चान्स दिवपाक जायना की हो येवन हांगासर पोळी भाजता तुमकां तेका हांव सदांच आसतलो आणि हो जो प्रश्न जो पर्यंत सोक्षमक्षी लागना त्याच्या बरोबर आमी हेज संतोष सावंत आणि हेज गोवा फॉरवर्ड म्हणून त्यांच्या बरोबर 100% आसतलो बट आमी जर ऑपोजिशन पळय जाल्यार ऑपोजिशनाचो जाय तसो तेको ह्या आंदोलनाक मेळटना आमकां दिसना भितून जावं काँग्रेस जावं तुमी आनी बाकीच्यो सगळ्यो पार्टी सो कशे येता ते इलेक्शनाक कसो लोकांनी ऑपोजिशन पार्टींचेर विश्वास दवरपाचो तुमी कशे डिफेंड करतले पळय जी गोंयची सध्याची भावना लोकांची जी आसा 67% आणि 33% जे आमी म्हणटात पळय जे लास्ट टायम 22 जेन्ना पळय रिजल्ट आमी पळयलो तेन्ना हे सरकार खंयचे 33%चे सरकार आसा आणि 67% हे ओपोजिशनान लोकांची भावना सध्या कितें आसा की सगळे ओपोजिशन कोण आसा ते एक जावची एक मूड जावची हे 5 बोटां जी आसा पळय ती 5 बोटां जावन एक मूड जावपाक जाय जेन्ना ते 67% आसा पळय ते 70% 100% जातले त्या प्रमाणे ओपोजिशनान सगळ्यांनी एक जावपाक जाय कितें आसा काही गोष्टी जावपाक आमी म्हणटा न्हू तेजी सरीगतूच जायना पण देव त्याच्या हितून आयज ना फाल्यां खंयसर ना खंयसर ताका मातशी टायम जास्त लागता पण आयज ना फाल्यां तेजी सरीगत जावन तेजें लग्न हें जाता तेच धर्तीचेर गोंयान ही एकी जातली आणि ह्या सरकाराक कशें 27 जे आसा पळय ते भायर मारपाक जाय ते लोकूच हे करून दाखयतले तुमच्या मतदारसंघात तुमची तयारी आसा एकी करपाची सगळ्या पळय आमचे लोकल लेवलचे 100% आसा आमचे तुमकां जर आतां एक बारीक सांगपाक पडलें जाल्यार जेन्ना विजय बाब सरदेसायचा जो बर्थडे आसलो पळय त्या बर्थडेक तेणी भाशण केल्लेलें आसा कितें केल्लेलें आसा की लास्ट मुमेंट पर्यंत कशें रावपाचें जाल्यार हे बाकीचे ओपोजिशन जे पार्टी आसा आमी आतां प्रिन्सिपल ओपोजिशन कोण आसा काँग्रेस पार्टी आसा तो व्हडल्या भावाच्या नात्यान फॅमिलीचो व्हडलो एक सदस्य ह्या नात्यान तेणी धाकट्यांची सारकी हे करपाची विचारपूस करपाक जाय आनी आमकां कितें करूया घरा खातीर आमी कितें करूया घर वाटोवपाक आमी कितें करूया जाल्यार तेंचो फुडाकार घेवन तेंच्यांनी तो हे करपाक जाय लास्ट मुमेंटाक रावपाक जाल्यार ते शक्य जाना तुमकां खबर आसा लास्ट मुमेंटाक इट इज हायली इम्पॉसिबल त्या खातीर आमच्या अध्यक्षान जो कितें टायम दिवंक जाय तेंच्यांनी हो म्हयनो लास्ट पर्यंत ताका दिल्लो आसा म्हाज्या मते ऑगस्ट म्हयनो सोंपता म्हणसर सगळ्या ओपोजिशन पार्टीन कितें ते फायनल करपाक जाय 3 म्हयने आसता तेन्ना कॅन्डिडेट डिक्लेअर करून कामाक लागपाक जाय डोर टू डोर काम चालू करपाक अशें जर जायना जाल्यार गोवा फॉरवर्ड आपली कितें तरी वेगळो विचार पळय आमी ऑलरेडी 10 ते 12 कॉन्स्टिट्युएन्सीन
काम ऑलरेडी चालू आहे. आम्ही ब्लॉक कमिटी काढलेलो असा, आम्ही युथ कमिटी काढलेलो असा, वुमन्स कमिटी काढलेलो असा. आता आमचे भर जी असा पळय ऑलमोस्ट चालू झाले आमचे 15-16 तारखेच्यान बूथ लेवलची कमिटी काढून जे पळय मतदारसंघात ह्या मतदारसंघात बाबा कितें जाय, लोकांची अपेक्षा कितें आसा हे जाणून घेतले आमी आणि त्या प्रमाणे मॅनिफेस्टो करतले आमी. अध्यक्षान आमकां क्लियरली सांगलेलें आसा, हांगा हायकमांडाचे किंवा आपूण सांगता अशें हें चलचें ना, जे कितें लोकांक जाय पळय ते करचें पडटलें. त्या प्रमाणे आमी फुडें सरता. थँक्यू. खूप